तुमी म्हजेशी येयात सोगली हांव एकलो सगळ्यांक तुमकां शांती संबोधन दिवं. Sorvespo तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. मातेवा पोरमुणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोव्या. जेजू लोकां कडेन उलयता आसतनाच ताची आवय आनी भाव भयण पावून सरलीं आनी भायर उबी रावन ताचे कडेन उलोवंक सोदतालीं. पूण आपणाक ती खबर दितल्या लागीं उलोवन जेजून अशें म्हळें, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण? आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन म्हणें, ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. कोणूय स्वर्गार आसता म्हज्या बापाची खोशी कोत्ता जाल्यार तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. सुमयाचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भयणी भावन भुरग्यापणा वयलो अणभव तो. इस्कॉलाक सून घरा वेतालो दनपारचो वेळ आनी कांय कारणाक लागून उशीर जालो, लेट जालो. आनी असो चलोवन वेताना बरोबर कोणूच नासलो. लांब वाट चलोवन येवपाची. एकलोच चलोवन वेता वेता थंयसरल्यान आमकां वाट आसली, थंयसर एक मुसळणी थंयसर वाटेरूच आसली. जाणात न्हू तुमी मुसळणी म्हणजे कितें कितें जाता थंयसर? आमची हिंदू भाव भयणां मेल्ल्यांक थंयसर उलपायतात. आनी जेन्ना थंयसरल्यान वेताना त्या दिसा कोण तरी मेल्लो थंयसर लांकडां उलपतालीं थंयसर उजो आसलो. आनी असली गत पळोवपाक आमी तरी भुरग्यापणार आनी आदली भियेतालीं एकलीं वचूंक. आनी असोच थंयसरल्यान हांव चलून वेताना ती वाट चुकोवंक जायना, थंयसरूच वचूंक जाय. कोण नासलो एकलो. चलून वेता वेता गळ्यान आसलेल्या बेतिनाक हात धरलो, चलत रावलो. आनी अशें चलतना कोणाचो तरी आवाज फाटल्यान येता म्हणून नदर मारली जाल्यार एक बायल म्हजे फाटल्यान चलूंक लागली. आनी अशें चलता चलता हांवें जाप काडूंक ना, तिणेंय जाप काडूंक ना. ही सुवात जाल्या उपरांत पोत्तून वळून पळयलें जाल्यार बायल चलता फाटल्यान. आनी उपरांत ती पोत्तली आनी वेताली. हांवें विचारलें, वयता तूं? ती म्हणे, वय बरो करून वच, भियेना काय म्हणपा लागली. आनी ती गेली. भाव भयणीनो, अणभव भुरग्यापणा वयलो. ही बायल कोण काय म्हटल्यार थंयसरलीच ती कोण तरी. पूण जेन्ना तिणेन पळयलें ल्हान भुरगो कसो हांव चलोवन वेता, हो भुरगो भियेत गाय म्हणून तिणेन बऱ्या मनान आदार दिवंक, सांगात दिवंक ती बरोबर आयली. हांवें जाल्यार म्हजो हात म्हज्या बेतिनाचेर घट दवरलेलो. आनी हेच की भाव भयणीनो आमी जायते फावटी करतात. जेन्ना आमच्या जिवितांत कसली भिरांत येता, काळोख येता जाल्यार जायते फावटी आमचो हात त्या कोताचेर नाजाल्यार बेतिनाचेर वेता वो ना? वय जाल्यार वय म्हणान आमी बेतिनाक घट धरतात. आनी तातूंतल्यान आमकां कितें मेळटा काय? आमकां घटाय मेळटा, धीर मेळटा, बळ मेळटा. भाव भयणीनो, ह्या बेतिनाक पदवी आसा आनी भावाट आमचो ताचेर आमी दवरतात. कित्याक?
ते खुणायता कितें तरी आमकां खुणायता. ल्हान भुरगीं भोव करून रातचीं चलतना एकलें चल्ल्यार तीं भियेतात, पूण आपलो हात तर आपल्या आवय बापायच्या हाताक घट धरून आसा जाल्यार ती वर्रात आनी शेतान वयतलीं भिरांत आसची ना. कित्याक आपली आवय आसा, आपलो बापूय आसा. आयज आमी सायबिणीची परब संभ्रमता, कार्मी सायबीण. जायतीं जाणां जायत्या नांवांनी तिका पाचारतात. दोंगरावेली सायबीण जायत, नाका लागून हे उंच पावडे घडोवन आमी वयर आयिल्लीं आसात. आनी हे बेतीन आमकां कितें खुणायता काय? तुमकां बेतीन म्हळ्यार कितें? प्रोटेक्शन. आनी कितें? सांगात. आनी कितें? सायबिणीचें आसणें. आनी कितें? देव धर्म नासलेल्या म्हणटाली न्हू आदी, बेतीन घालना जाल्यार म्हटल्यार धर्माची खुणा. हे भाशेन जायत्यो वस्तू आसात. पूण भाव भयणीनो, मुखेल जें कितें आसा तें जायते फावटी आमी विसरतात. लग्न जाता तेन्ना गळ्यान सोरपडयो, मंगळसूत्र घालतात तेन्ना कितें खुणायतात? एक घोव आपले बायलेक समजुया मंगळसूत्र घालता की प्रोटेक्शन ना, बिलॉंगिंग. यू बिलॉंग टू मी, तूं म्हजें. हे भाशेन भाव भयणीनो, हाचो अर्थ हो पयले सुवातेर गरजेचो की सायबीण मायचे बेतीन जेन्ना आमी घालता, वी बिलॉंग टू हर. हांव सायबीण मायचो. हें पयलें प्रोटेक्शन, हें तें सगळें उपरांत येतलें. पूण पयलो अर्थ जो आमी समजूंक जाय, जितले फावटी आमी हें बेतीन घालतात तेन्ना आमी सायबीण मायची. हाका लागून दुसरें जें कितें येता तें म्हळ्यार ती जें तत्वां जियेलीं, ती तत्वां मुल्यां जियेलीं, ती जायते फावटी आमी प्रवचन कोत्ताना, नोवेना कोत्ताना, यज्ञाळ कोत्ताना आमकां आयकूंक मेळटात. ती ल्हानवी कायेन जियेली, देवाची खोशी तेणी पाळली. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां सांगता, जी कोण बापाची खोशी कोत्ता ती जावन आसा म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण म्हणून. म्हणटकूच हे देवाचे खोशेन ती देवाच्या कुटुंबांत रावली. हे गूण, हे तत्वां म्हणल्यार आमी एक एकल्यान हें बेतीन घालतना आपणावंक जाय. म्हणटकूच दुसऱ्यांक वायट देख दिवंक आमी जायना, वायट वस्तू, वायट करण्यो आमी करूंक जायना. तेंच जाल्यार आमी बरें करून आमी सायबीण मायची म्हूण आमी दाखोवंक जाय. आनी तिसरे सुवातेर बेतीन खुणायता विस्वाशीपण. देवान आमकां कार्य दिल्लें आसा. आमी देवाची म्हणटकूच ह्या देवाक आमी विस्वाशी रावंक जाय, निर्मळ आमी रावंक जाय. वयर आमी नदर मारली जाल्यार ही सायबिणेची इमाज आमकां दिश्टी पडटा. जायत्यो खुणा थंयसर आसात. ती न्हेसल्या ते आंगोस्ताचो रंग कितें आसा? ब्लू आनी व्हायटूय म्हणूंक जाता, तरेतरेचो आसा. पूण हे दोन जे खोर आसात, ब्लू खुणायता स्वर्ग. जी ती स्वर्गार आसा, ताका लागून तिच्या पांयाशी आसा चेरुबीम, आजबोडबे जे आसात. स्वर्गीची मोहिमा जी तिका फावो जाल्या ती दाखोवन दिता. तिच्या हातांत आसा बाळूक जेजू आसा तिच्या हातांत. दाखोवन दिता की मारिया माय सगळ्याक आपणाशीन न्हय, पूण आपल्या पुताशीन ती फाटोवन दिता, धाडून दिता. जेजू कितें न्हेसला? कसलो कलर? धवो. खुणायता निर्मळपण, आमचे निर्मळपण खुणायता. जेजूचो हात खंय आसा? वयर आसा. जो वयर हात दाखयता की कृपा त्या जेजूंतल्यान आमकां मेळटा. जेजू आमकां कृपा फावो करता. भाव भयणीनो, जेन्ना ही इमाज हांगासर आसा, तिचेर आमी नियाळ केला, आमच्या जिवितांत हें निर्मळपण आपणावया.
जितले फावटी आमी बेतीन आमी घालतात गळ्यान तितलेय फावटी हे बेतीन आमकां सुरक्षा दितली, प्रोटेक्शन दितली, प्रोटेक्शन आमकां सगळ्यांक फावो जातली. पूण गरजेची पयली वस्त कितें सांगल्या? आय बिलोंग टू मदर मेरी. हांव सायबीण मायचो. हें आमी घट्ट मनान धरया आनी आमी जिवितांत निर्मळपणान जिवंक आमी वावरुया. सगळीं उबी रावया. मागची बापा मुखार उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या मोगाची परगटणी करतना आपले पोरजे सवे मोगाचे संबंद बांदून हाडूंक आनी देवाच्या मोगाचो उपकार जावं कार्म सायबिणीच्या मजतीन तांकां बापाची कृपा मागुया. दुनिया देवा आयकांचो ताळो आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी समाजांत तशेंच दर एक कुटुंबा सवे आपले सेवेंतल्यान आनी आदारांतल्यान पोरजे सवे हुस्को आनी मोग दाखोवंक तांकां पवित्र आत्म्याची मजत मागुया. दुनिया देवा आयकांचो ताळो सगळ्या क्रिस्ती बाबार्थ्यांनी जेजूक चिकटून रावून ताची बरी खबर न्हयच आमच्या उतरांनी पूण कोन्यांनी परगटूंक पवित्र आत्म्याचो सांगात आमकां मागुया. दुनिया देवा आयकांचो ताळो आमच्या कुटुंबांत आनी समुदायान गरजेक सांपडलेल्याच्या आदाराक पावूंक आनी जेजूचो मोग तांकां दिवूंक बापाची कृपा मागुया. दुनिया देवा आयकांचो ताळो बुधाळ बापा थोडीशी प्रार्थना तुजे थंय आमी उबारल्यांत दोयणायन ती आयकून घे म्हणून मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमी गीत गावया C8 बापाक मानना C8. बेतिना आणि स्केपलर. बेतीन स्केपलर जावन आसा कारण सायबीण मायेच्या आसणेची आनी तिच्या बासायलेल्या विस्वाशी उतराची खुणा.
तुर्कान सायबीन माये भाशेन आमचे जिवीत निर्मोल नितोळ ल्हानविकायेचे मागण्याचे आनी सेवे चाकरीचे जावं आनी आमकां सदांच तिच्या माता खाल राखूंक आनी सांबाळूंक आमचे आवडे हे खुणा वरवीं बापाक उबारुया. उंडो आनी सोरो आंकवार मारये वरवीं आमकां जेजू सोडगुंडार फावो जाला. त्याच जेजून आमच्या जिवितांत प्रितीमोग फांकयलो. उंडो आनी सोरो जो आतां वेदीक जेजूच्या मासा रोगतान बदलतलो, तोच जेजू आमकां हे जिविताचे यात्रेन बोल आनी गोठाय जावन आमचे आवडे हे उंड्या सोरा बरोबर बापाक भेटयता. बापाक मान्ना गुणगुण बायलो, जाय काळजाची कोरी भोवती, ताका नाका बलिदाना, जाय पेल्याची दया प्रीती, मोगाळ बापा मागून तुगे मोगान केली ही भेटोवणी, मोगाळ बापा मागून तुगे मोगान केली ही भेटोवणी. बापा मन भांगर रूपे जाय प्रीती मोग वाडयलो, ताका नाका पयशांय पाड, जाय दुबळ्याचो गेलो हुस्को, मोगाळ बापा मागून तुगे मोगान केली ही भेटोवणी, मोगाळ बापा मागून तुगे मोगान केली ही भेटोवणी. म्हज्या भावणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार त्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी नेमी आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या हाताक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा, तुजे पोरजेची प्रार्थना आनी बलिदानां मानून घे म्हूण मागता. अशें भाग्यवंत मारिया, तुज्या पुताच्या आवयचे विणवणेन कसलोच आमचो उलो जापी विरेत उरोना जावं, कसलेंच आमचे मागणे निर्फळ जायना जावं. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आज्ञा सोबे आसूं. तुमची काळजां उबारा, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. बरोशे आमी करून पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुझ्या सगळ्या भक्तांच्या वैभवान तूं अज्या पोंत म्हूण वळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत आंकवार मारयेचो भक्तीन आमी उगडास करता आनी तिचे दिनवासनेचें गीत गावन तुजी कोनवाळाय वाखाणटा. शेकांचे प्रितुमेचेर कितली वती तुजी विजमिता. सर खाडी मनशां थंय कितली ओप्रेमी तुजी दयाळाय. तुजे चाकोनीचे ल्हान विखायेचेर काकलुतीन तुवें दिश्ट घातली आनी असो सडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो.
ताचे उदेशीन देवदूतांचो दोलबार तुजी महिमा वाखाणटात आनी तुजे मुखार निरोंतरी संतोषान उलासतात. तांचे बरोबर आमचे ताळे मेळून सांगाती एका ताळ्यान तुजी स्तुती गायता हांव. Dolbaranzo sorbes forte, sorgani sosar, bolia tusha boibowa, usana utsurgi, sorbes poracinavi, yetato subagi. Hosanna, utsurani. सर्वेस्परा खरंच तू पवित्र, तूच सगळ्या पवित्रपणाची झर देखून देवा बरी तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दाना पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोश्ट मरण सोसूंक आपकोशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो. म्हणून हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली. म्हणून तुम्ही समेज घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खास नवे आनी सासणी खोराराचें रगत पातकांचे भक्षणे मेळच्यात. तुमचे पासत आनी साबारा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उकड्यासाक करात. बावाटाचो गोठ Sumya ami odo khata ani kashile piyeta tile pautindu porot yesu tuje moron porota. देखून सर्वेस्परा सुम्या जेजूच्या मन्नाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडोन सोडवणीची खास भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडीन आनी रोगतान वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतीकायेन मागता. Sorvespora, आके पृथ्वीचे विस्तार करी तुझे पवित्र Sorvespora, आके पृथ्वीचे विस्तार करी तुझे पवित्र सभेचो उदास कर. अशें लिओ आमच्या बागीमोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बापा, सिम्याव आदारी गोवणी बापा आणि सगळ्या संस्कारणे घेतलेल्या बरोबर तिका प्रितिमोगांत सुपूर्ण कर. तशेंच पुनवरी जिवंतपणाच्या बरवंशान उतरून गेल्या.
त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणीचोय उगडास कर. आनी तुजे काकलुतीन ओतोरलेल्या सोमेस्ता तुझ्या मुखामोळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आंकवार मारये देवाचे मायेक सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सांता भक्तां बराबर सासणाच्या जिवितांत आमकां पांडवती आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे गाय पवित्र आत्म्याचे एकवटा देवा सोर बोधवेदार बाबा सोर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणा. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयले प्रार्थना धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येव, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो पिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशान अंतर एकतले आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पोतवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुमयाची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिर्डी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिर्डी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिर्डी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सुभागी. सगळ्यांक तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना पूण एक तोरण मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक बऱ्याकी मेळटली. आमी गीत गावया. D32 मोका वांटप. D32. देवा उदोर मोगान घेता
देवा उडो मोडोन माता तशेंच पावसाली येरूय देणी वाटून आमी सदा बाबा भुरगीं तुजी सदा भुरगीं बाबूय सुखी सदा बाबा भुरगीं तुजी सदा भुरगीं बाबूय सुखी मोगाबरो सदा मिसा सदा मोगा सदा बाबा दोना मुस्लिम बेटोलेचो उसवारांच्या चिविराचो सलामी साशेनिलो सदा सदा सोदोस तुसो सलामी साशेनिलो सदा सदा सोदोस तुसो बुकेक लागून पिडेक लागून भाव भयण रडटात दुखीन पडून चलया आमी संवसार पळोवन दुखा पुसून आसवा बसून गरजे पोता पांघरूंक न्हेसून बरमाशाची दिवली पेटोवन गरजे पोता पांघरूंक न्हेसून बरमाशाची दिवली पेटोवन ह्या वेळार सगळे आमी दोळे दाखोवया. जेजू आमच्या काळजांत आयला. सगळे बरेपणाक पासत जेजूक दिनवासूया. प्रार्थया. सोर्बेस्परा सर्गीचे संस्कार घेतली आमी तुजे काकळुतीक उलो मागता. अशें भाग्यवंताक वार मारीचो संतोषान उगडास करतली तेच आंकवारीची देख घेवन सोडवणेच्या गुटांची पुर्ती सेवकां जावंक फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या उरवीं. आमेन. मातशे बसा. भयणी बाबांनी. 「
भयणी बाबांनो, आयज कार्म सायबिणीची परब आमच्या दोगूय पाद्रीच्या आनी म्हज्या नांवान हांव तुमकां सगल्यांक सायबिणीची फेस्ताची परबीं दितां. आयज आमचो मेन सेलेब्रंट फादर जॉन आमचो पातकूर आनी फादर जेरेमेडियस आदलो विगाजराल आनी म्हज्याय नांवान. आनी तुमकां सायबीण मायची ही न्हेसवण घालून हे मांत घालून सदां सायबीण मायन आपली कशी तुमकां राखूं आनी तुमकां बेसांवांनी बरों म्हूण मागता. ही आयची परब हांगासर जावंक जायते जाणांनी आदार केला. ही कपेल साफ करूं, दुसरी मांडावळ करूं, तांकां सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. खेरीत भाशेन लेक्टर्स ह्या जोम्याच्या वांगड्यांक आमी दिनवासता. ह्या आयची परबेची मांडावळ आनी कपेलाची सफाई करूंक ताणें जायतो तोकोस घेतला. आयज ही मिसाची मांडावळ करूंक आदार दितल्यांक तांकां लेक्टरांक आनी दुसऱ्यांकूय बी जावं कॉयराक आनी दुसऱ्यांक आदार करतल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या ह्या कपेलांत ही लायट्यो बऱ्यो चलनासल्यो त्यो सारक्यो घालपाक आनी डेकोरेशन बा करपाकूय आदार केल्ल्याक आमी दिनवासता एडी ऑरवील हांकां खेरीत भाशेन. आतां मीस सोंपल्या उपरांत आशिर्वाद जाल्ल्या उपरांत आमी सायबीण मांयची इमाज धुपायतले हांव आनी बेतिनाचेर आशिर्वाद घालतले हांव. उपरांत ही बेतिनां मागीर तुमकां वांटतले हांव. तुमच्यांनी घालूं येता वो कोणा लागीं ऑलरेडी आसात जाल्यार घरा व्हरूं येता. ही बेतिनां आमकां स्पॉन्सर केल्यान तांकां, फुलां स्पॉन्सर केल्यान तांकां आनी केकूय बी आसतली, केकूय स्पॉन्सर केल्या तांकां आमी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. खेरीत भाशेन क्लेता, जयराणी आनी वालसा आनी दुसऱ्या जाणांनी आदार केला तांची नांवां आमी काडूंक ना तरी तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमी आशिर्वाद जाल्या उपरांत ही सायबिणीची दुपावण करतले हांव आनीक बेतिनां बसलें. ऑल्सो आमी देव बरें करूं म्हणटा आमच्या भावाक रुपेश मरे गोवन रिपोर्टर हाका ताणें हें आमचे मिसाचे बाग रिपोर्ट करपाक शुटींग काडला देखून. उबी रावया. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. सोर पुतविदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. देव आपचे थंय आपली वर्ती काकलूत दाखोवच्याक ल्हान आनी साद्या खुणां वापरता. तेच परी मनीस साद्या खुणांनी आपले उपकारी मन देवाक उगडटा आनी ताची सेवा करची खुशी आनी आपणे पवित्र स्नानांत केल्ल्या समर्पणाक जिवीतभर विस्वास रावूंक केल्लो निचो परगट करता. ही बेतिनां पवित्र सोबे
मान्यताय दिल्ले कार्म सायबिणीचे संस्थेंत प्रवेश करची खुणा हे बेतीन तेच धर्मीक सभेच्या मना प्रमाणे जिवची खेरीत खुशी दाखयतात. आंकवार मोरयेचे मजूतीन पवित्र स्नानांत क्रिस्ताक नेसचो निच्यो केल्लो ही खुणा न्हवसरतात. लग्नाची नेसवण घालून सर्गीच्या माय देसांत आमी पावसोर पवित्रित्वेच्या मानाक क्रिस्ता सारकी आमी जाल्ली तिका जाय. प्रार्थुया. देवा, तूं पवित्रतायेचो ओरोमानीक शेवट उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नव्यान जल्मल्ल्यांक ख्रिस्ती जिणेचे भोवतेक आनी मोगाचे सुपूर्णायेक तूं आपयताय. पवित्र त्रित्वेच्या आनंदा खातीर भाग्यवंत आंकवार मारयेच्या मानाक ही बेतिना भोगतीन घेतल्या तुज्या सेवकांचेर दयेन दिश्ट घाल. अशें ती तुज्या पुता क्रिस्ता सारकी जावच्या आनी हे जिणेची वाट चलून शेवटाक पावतोच देवाचे मातेच्या आंकवार मारयेचे सोसायेन तुज्या घरांत भितर सरूंक तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्व पदवेदार देव बाप पूत पवित्र आत्मो हे बेतिनाचेर आनी ती बेतिना घालतल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. ही बेतिना घेयात. ताचे वरवीं भाग्यवंत आंकवार मारयेक समर्पून दिल्ल्या कार्म सायबिणीचे संस्थेंत भितर सरात. तर पवित्र त्रित्वेच्या आनंदा खातीर आनी पवित्र सभेच्या आनीक मनशाच्या बरेपणा खातीर देवा मातेच्या आदारान क्रिस्ताक नेसूंक आनी तुजे ताई ती ताचे ताई जिवंक प्रयत्न करात. आम्ही गीत गाऊया. T39 नोमान तुका स्वर्गाचे माराने. T39. नोमान तुका स्वर्गाचे माराने. नोमान तुका भुरग्याचे सायबिणी. तारो आमचो तुजे सोरूप सोलो आनी उस्वार संसाराक प्रकाशलो. नोमान आवे मारिया. नोमान तुका सायबिणी. नोमान आवे मारिया. नोमान तुका सायबिणी. सोदूस तुका भुयभोवी आंकवारी. सोदूसानो सगळ्याहून सुंदरी. आनो तुका मोसुरेक माराणे. आमचे खातीर जेसुके मागणे गो. नोमान आवे मारिया. नोमान तुका सायबिणी. नोमान आवे मारिया. नोमान तुका सायबिणी.